मायग्रंट आमी म्हणूंक शकना. तुजें पळोवपाक गेल्यार 2014 पयलीं घरां, आज 2014 आज 2025 जाले. आज कितलीं वर्सां जालीं आनी तिजी 15 वर्सां. म्हणजे तुजे 25 वर्सां जर गोंयांत रावता ताका जर आमकां मायग्रंट म्हणपाक लागले जाल्यार हांव तेजेर कांय उलोवपाक शकना. कित्याक असो भाव हांव करूंक शकना. कित्याक अल्टिमेटली कोण तरी हे मायग्रंट येवपाचें कारण कितें, हांगा जे काम करताले लोक, ही वॅक्यूम क्रिएट जालो. हो वॅक्यूम क्रिएट जातली कोण तरी दुसरो येवन केलो. जशें आज आमचे भाव भयण्यो जे बाकीचे गल्फ कंट्रीन वयता, बाकीचे युरोपा वयता, थंय खंय तरी वॅक्यूम आसा, ते लोक ते काम करना म्हणून हे लोक वयता. सो हांगा कोण करताले काम पयले ते करना जाले म्हूण तो वॅक्यूम क्रिएट करपा लागलो हे लोक येयले. सो म्हाका दिसता गोंयचें डेव्हलपमेंट करपाचो तेंचो व्हडलो रोल आसा. बेश्टे एलिगेशनां केली, मायग्रंट केले, हें केलें आनी 25 वर्सां जो स्थानीक हांगा रावता ताका मायग्रंट म्हणप हें म्हाका म्हाज्या तत्वान बसना. आनी म्हाका दिसता कोणें बसपाक जायना. कित्याक तेजी गोंयची उदरगती खातीर तेणें आपणाचो घाम वडयल्लो आसा, आपणाचें कितें तरी काम केल्लें आसा आनी तेजे खातीर हें फुडें वयता.